म्हणटकच ते कितें येयले कामा वयल्यान येयले आहा हांगा काम करता, कोण पयशे मागता, चायेक मागता, कितें मागता, तांकां खर्चाक जाय आसता तें आमचें कर्तव्य आमी दिवपाचें न्ही, आमचे कडेन काम करता म्हणटकूच. पूण मागीर कितें जालें, आमी सगळें कंप्लीट जाल्या उपरांत प्रत्येक जाण आपआपलें काम सोंपलें की कोण रावना न्ही हांगासर. आसता ते आमचे हे आमचे मरीन पुलिसाचे कोण येयल्ले आसता, हांगा येतात ते ड्युटी करतात, बाकी सगळे जाण वयता. मागीर 8:15 सुमार हांव नासलो, म्हाका फोन येयलो, फोन येयलो आनी पुलिशेक फोन मारलो हेंच्यांनी. पुलीस येयले हांगासर, पुलीस तांणी चॅक केलें, हें जालें, बरो वगत रावले. आमी येयले, आमी ताबडतोब थंय आसता गांवां खंय खंय रातचेच सोदूंक गेले, कित्याक एकादो भरतेचो वचों येता न्ही, टायम कळना. पूण राती मेळ्ळो ना तो, राती बरो वगत आमी 11, 11:30, 12 जायसर पळयली, ट्राय केली. आनी आतांय आमी त्या मनशाक आमच्या सोदूंक म्हणून धाडल्या मनशाक, कित्याक आमचे कडेन येयल्या उपरांत आमचे कडेन आसल्या उपरांत आमचें कर्तव्य न्ही तें. आतां मिस्टेक कोणाची जाली ही मागीरली गोश्ट. ही बोट आमचो SFX Tony Antony D'Souza, हय, ते सगळे आहा तेंचे मानायाचे. आमी ऑलरेडी तेंचे डॉक्युमेंट्स सगळे रेडी केल्ले आसा, दिल्ले आहा, फिशरीसान दिल्ले आहा, मरीन पुलिसेक दिल्ले आहा, सगळ्याक दिल्ले आहा. आमी कितें पयलीं चलतालें तें आतां तें चलना. आमी ऑल सगळे तेंचे डॉक्युमेंट घेतले शिवाय आमी आतां दवरिना लोकांक, कितें दवरिना, हे प्रॉब्लेम जाता, हे लोक येता काम करूंक, हेंचे कडल्यान मिस्टेक जाता, कितें जाता, मिस्टेक कोणा कडल्यान जावं येता, म्हणटकूच आमकां त्रास जाता. ते खूब वर्सां जालीं आनी नासलें हांगासर जावं, केन्ना केन्ना जातालें. 5 वर्सां जाल्या उपरांतूच ही गोश्ट घडल्या आतां.